कारण विजन अच्छे सिस्टम अच्छे फुड़ पांच वर्षा दार सतत आसली विजन महीन महीन आसा कि अमुक अमुक वार्डान पार्टान सगले तुमका बरबर घेन तुमचे विजन घेन तुमचे विचार घेन मुखार सरतले अमे विजन आसा अशें न्ही कि इलेक्शन लगी पाले चार महीने पैली सरकार तुमच्या दारी आसपाना आमचे विजन तुमचे बरोबर आसा रे तुमचे विचार हाँ खबर आसा मडगांवान आखे गोयान बरे बुद्वान बुद्धिमंत विद्वान मनीस आसा सगले बाबतीन आसा एग्रीकल्चर आसा शैक्षणीक आसा वैद्यकीय आसा मागीर आपल्या कला क्षेत्रान आसा या सगले क्षेत्रान आमचे बरे विद्वान लोक आसा पूण ते वंचित आसा तांकां पॉलिटिकल प्लॅटफॉर्म बरो मेळना तांकां सपोर्ट मेळना आमी तांकां सपोर्ट करतले आनी त्या खातीर आमी आमचे गोंय सुंदर रितीन सजोवपाक लोकांक सगळ्यांक सुखसोय मेळपाक लॉ अँड ऑर्डर आतां बिघडलेलो आसा बायलांक चेडवांक सेफ्टी ना ते आमी हाडटले तेतून आमी लॉ ऑर्डर सिस्टमीक आमी बदल करतले गार्बेज प्रॉब्लम आयज भरपूर सदां येता थंयसर आमचे विचार आसा ते बरे विचार आसा आनी गार्बेज बेस्ट आवट ऑफ वेस्ट हे करून आमी लोकांक तेंचे गार्बेज टॅक्सीस कमी करतले आमी लायटीच्या बाबतीन उदकाच्या बाबतीन पार्कींग सगळ्या बाबतीन आमचे विचार बरे आसा आमची सिस्टम बरी आसा त्या प्रमाणे आमी कार्य करतले आनी सदांच तुमचे बरोबर आसतले तेन्ना आमी जर कोण तुमचे बरोबर पावना जाल्यार ह्या माध्यमांतल्यान हांव तुमकां सगळ्यांक आव्हान करता की तुमी आमकां रेवोल्युशन दोन फावटी जी क्रांती आमी केल्या जी आमी गोंयकारांनी केल्या अशें न्ही की ही क्रांती फक्त गोंयकारांची ही क्रांती आख्ख्या भारतीयांची ग्रूप तयार जातात आमच्या गोंयात कितल्योश्यो पार्टी आसात ज्यो ज्यांका गोंयच्या अस्तित्वाचे कांय पडून गेलना जावं गोंयकारांचे कांय पडून गेलना पूण तांकां सत्ता काबीज करपाक जाय म्हणजे गोंयचेर तांकां राजकारण करून आपले भरपाक जाय अशा टायमार आमी इतलेंच मागता की दर एका मनशान आज चिंतपाची गरज आसा की आमी आमचें गोंय सांबाळटले जे आयज गोंय काबार जालां गोंयच्या संस्कृतीचेर अत्याचार जाला गोंयकारांचेर अत्याचार जाला सगळे सायडीच्यान गोंयचेर नासधूस जाला फाटल्या इलेसांवांक आमी नदर मारली जाल्यार लोकांनी काँग्रेसीक 17 आमदार निवडून दिले आतां काँग्रेसीक कापस्तान आसा काय जे दुसऱ्या पक्षांतल्यान हाडल्या ते बीजेपीक वाट करून दिवपा खातीर हाडल्या काय असोय आमकां प्रश्न पडटा कारण जे बीजेपीतले लोक काँग्रेसी भितर येयल्या म्हणजे फाल्यां आमी तांकां इलेक्ट करून दिले की परतून ते दुसऱ्या पार्टीक जावं बीजेपीक कित्या वयल्यान वचपाना सगळे तर पार्टीचेर नदर मारले काल एका पक्षान जाल्यार आयज दुसऱ्या पक्षान जावं काँग्रेस जावं बीजेपी हे आमचे खातीर कांयच करपाचें ना तुमकां खबर आसा फाटलो जो सीएम आसलो ताका खरेंच गोंयचें विजन आसलें काय गोंयकारांचें पडून गेल्लें काय आनी गोंयकारांचें तर पडून गेल्लें ताका जाल्यार परतून हांव उगडास करता गोंयांत आमी लिबरेट जाल्यार 60 वर्सां जालीं म्हणून 300 कोटी येयल्ले ते 300 कोटी खरेंच गोंयकारांच्या हुस्क्यान गोंयकारां खातीर मोडल्या काय आनी खंय मोडले हेजें स्पश्टीकरण सीएमान दिवचें कारण जितलीं फटींगपणां आयज मेरेन जाल्या ही फक्त फटींगपणांच उरल्या ह्या फटींगपणांतल्यान आमकां वाट काडटलो जाल्यार हांव समेस्त गोंयकारां कडेन हात जोडून मागतां चड करून हांव साउथ गोवा एज अ साउथ गोवा कॉर्डिनेटर म्हणून हांव तुमचे कडेन मागतां की आमी सगळ्यांनी रेव्होल्युशनरी गोवन्सा बरोबर रावया आनी कारण आमचें राज्य जें आसा गोवा राज्य हें एक ल्हान राज्य आसा हें गोंय राज्य आमकां चलोवपाक आमकां नॅशनल पार्टीची गरज ना किंवां आमकां दुसऱ्या राज्यांतली पार्टी येवन गोंयांत राज्य केल्लें आमकां केन्ना चलचें ना आमचें गोंय राज्य हें ल्हान राज्य आमच्या गोंयांत खुबशे लिडर्स अशे आसा तेंचे भितर टॅलंट आसा कॅलिबर आसा कॅपेसिटी आसा जेन्ना हें सगळें आसतना आमकां भायले नॅशनल पार्टी कित्याक जाय गोंयांत आमी आमच्याच भुरग्यांक एक संदी दिवया तांकां मुखार काडया अशें समज करीत जाल्यार आमचेच गोंयचो लोक वयर सरतलो